United Bal Rath Union has called off its strike slated for 27 March on the first day of the budget session. They stated that the Chief Minister Pramod Sawant had assured to include pay hike in budget and also address other issues. If their demands are not met, they have the option of coming on the streets, Chairperson of United Bal Rath Union, Swati Kirkar, told Herald TV. But for the time being, they are putting their hopes on the CM's word. Listen in. प्रेसातल्यान आमकां कळ्ळें की सीएम म्हणटा आपणें इश्यू सॉर्ट आउट केला आनी दुसरें सीएमान म्हटलें की आपल्याक तें लागना मॅनेजमेंट पळोवन घेतलें अशें म्हणजे एक खंय कितें वेगळीवेगळी स्टेटमेंट आमकां आयकूंक आयली ताका लागून आमी एक स्ट्रायकाक वचपाचें आमी जें हें दिलें ताका आनी ताच्या पयलीं आमी सीएमा कडेन आमी कितलेशेच अपॉयंटमेंट मागलेलें आमकां मेळूं नाशिल्लें आनी राती म्हाका फोन आयलो सीएमाचे पेयेचे थ्रू की फाल्यां तुमची अपॉयंटमेंट फिक्स जाल्ली आसा त्या प्रमाणे आज आमी सीएमाक मेळ्ळीं वचून आनी सीएमान आमकां जें आमचें कितें मागणें आसा सगळे जे डिमांड आसा एक्च्युली सीएमान सांगले आपले सगळे इशू जाला आनी तुमचो इशू जाला अशें सॉर्ट आवट म्हणजे फुडें गेल्लो तो पूण मागीर डायरेक्टरांक आपयलो तेणी डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन आनी तांकां विचारल्या नंतर तांकां कळ्ळें की आमच्या फायनान्सान खंय तरी ती फायलिंग पूण आतां सीएमांक म्हटलें तें आमकां नाका आमकां जाय कॉन्क्रीट आमकां सोल्युशन अदरवायज आमी स्ट्रायकाचेर म्हटलें नोटीस दिल्या आमी कितें करता सो सर फालो कितें आतां बजेट सॅशन आसा तितून सगळें परत डिस्कशन जालें कितले पगाराक कसो आसूंक जाय आमकां तो 500 आनी 1000 रुपया वाडोवन आमकां कांयच फायदो ना एटलिस्ट तेंचे मिनिमम तेंचे सर्वायवला खातीर आजकाल ते म्हारगायो वाडल्या तांकां कितें तरी मेळचें एक मिनिमम स्केल खंय तरी मेळची हांवें मागीर सांगलें दिसवडो सुद्दां आज 800 आनी 1000 रुपया त्या कामगारांक मेळटा तांकां एक मेळचें आनी स्किल्ड वर्कर आसा सो त्या प्रमाणे तांकां मेळचें तर तेणें सीएमान सगळें वेवस्थीत आयकून घेवन आपल्याकूय पालो हें आसा आनी वेवस्थीत आपूण ते आतां हे बजेटाक तेंचे प्रोविजन करता दुसरें मागीर पीएफाचे उलयता आसतना तेणें म्हटलें ते ऑफिसर आसा तेंचे कडेन बसून आपूण डिस्कस करता आनी तशी तेणें इन्स्ट्रक्शन आसा ती डायरेक्टराक दिल्ली आसा इन्शुरंस डेफिनेटली कवर जातलो म्हणून सांगलें इन्शुरंसाचे आपूण करता आनी दुसरी म्हणजे सॅलरी आसा पळय ती 12 म्हयन्याची आपूण कशी बसता ती पळयता आनी तुमची सॅलरी डेफिनेटली अकाउंटाक येतली आतां डायरेक्ट अकाउंटा म्हणजे टिचर्सांक कशी येता अकाउंट बँक अकाउंट तशी तेंचे प्रोविजन करपा खातीर तेणें सगळीं डायरेक्शन आसा ती डायरेक्टराक दिल्ली आसा म्हणजे खंय तरी आमच्या प्रश्नाचेर सीएमान आज लक्ष घालून ताजे सुटावो करपा खातीर कॉन्क्रीट आज आमकां एक आश्वासन तेणी दिलां बजेटाक तें प्रोविजन आतां जातलें आनी येणाऱ्या काळांत नॅक्स्ट एकॅडमीक इयराक तें वेवस्थीत आमचे सगळो इशू हो सॉर्ट आवट जातलो अशें म्हणून आज आनी आपल्याचेर विश्वास दवरा ट्रस्ट दवरा आपूण सगळें वेवस्थीत करता अशें म्हणून तांणी सांगलेलें आसा आनी डायरेक्टर आसा एप्रील म्हटल्यार ताजेर सर्कुलर इशू जातलो अशें म्हणून तांणी सांगलां आनी ताच्या खातीर हांव बेजिकली हांव सीएमाचे थँक्स म्हणटा तांकां डायरेक्टराकूय आतां कशें आसा पूण आमचो एकूच आसा फाल्यां सकाळीं परत जर जावंक ना जाल्यार आमचें हें आसात आमचे कडेन आमी परत रस्त्यार देंवतली आमच्या मागणी जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो मिनिमम मागण्यो आसा त्यो पूर्ण जायना तो पर्यंत आमकां रस्त्यार येवचें पडटा पूण आतां जें सीएमान सांगलां ताजेर विश्वास दवरून आमी भुरग्यांच्यो एग्जामी आसा पेरंट्सां म्हणजे अशें आमकांय काळजी आसा इतले हें आसा ताका लागून आमी हो स्ट्रायक आसा पळय तो कॉल ऑफ करता आनी टेम्पररी